आमचे गोयचे चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत, तांकां न्ही कोण जाणा खुर्चेचो अभिमान आसा का झेत आसा का गर्व आसा कांय कळना. कोणे तरी खंय तांकां न्ही क्वेश्चन केलो. कितें क्वेश्चन केलो की तुका गोंयचें कितें बरें दिसता, तुका गोंयचें कितें बरें दिसता. तो कितें सांगता तुमकां खबर आसा? म्हाका न्ही गोंयचें दूदसागर बरें दिसता. अरे वा, आनी कांयच ना काय गोंयान आनीक कांयच ना, दूदसागरूच आसा. अरे बाबा, तूं गोंयचो चीफ मिनिस्टर, जेन्ना तूं गोंयचो चीफ मिनिस्टर, तुजें आन्सर कशें आसूंक जाय आसलो, चीफ मिनिस्टर सारको आसूं. गोंय म्हाजें सुंदर, गोंय म्हाजी व्हडिकायेची, गोंयान म्हाजे जे वस्तू आसा ते सगळे म्हाका लायक आसा अशें म्हणून खरें म्हणून जाल्यार चीफ मिनिस्टरान सांगूंक जाय आसलें. पूण तुजें उत्तर कितें? तर दूदसागर बरें दिसता. दूदसागर खरो म्हटल्यार अभिमानान आसा दूदसागर हें न्हू, पूण तुका खरें म्हणून जाल्यार सगळें गोंय बरें आसूंक जाय. तूं ठरावीक पॉयंट आवट करूंक शकना. तूं कितें तर म्हटल्यार गोंयचो चीफ मिनिस्टर, तेन्ना तुवें हें असलें उलोवप न्ही. आनी मागीर तूं आनीक कितें सांगता अरे बाबा, अशें करून म्हादईक एसेंब्लीन तुवें म्हादई म्हाजी आवय अशें म्हणून काडून व्हरोन तुवें आपटिली तांकां. आतां आपटिलीच ती, सद्या कांय जाग ना त्या म्हादईचे. जाग म्हणटा ती नाच. तुजे इतले आदोगाद तुवें काडल्या, करोडोनी तांकां तूं पयशे मोडटा. झिरो काय 30-40 खंय आदोगाद आहा तुजे, पण कितें आसा? कांय ना, उत्तरूच ना. तेंच्यांनी केलें तेवटेन. आतां दूदसागर बी तेवटेन व्हांवोवपाचो आसा काय कितें तुका? आतां दूदसागर बी व्हांवोवपाचें आसा? चीफ मिनिस्टराचें खरें भाशण आसूं जाय. गोंय म्हाजें सोबीत, म्हाजें गोंय सोबीत. गोंयाचे एक कण जो आसा तो सगळो म्हाका प्रिय आसा आनी तो म्हाका जाय. आनी सगळ्या गोंयची म्हाका व्हडिकाय आसा. गोंयाक लागून म्हाका सगळ्योच गजाली हांगासर आसा त्यो बऱ्यो आसा. जे गजाली गोंयच्यो आसा त्यो सगळ्यो बऱ्यो आसा. आनी हेकाच लागून अख्खें गोंय म्हाका प्रिय आसा. सगळें गोंय म्हाका बरें दिसता. आनी आपूण व्हडिकायेन सांगूंक शकता म्हजें गोंय सारकें आनी खंयच ना. अशें तुजें उतर जावंक जाय आसलें, पण तशें तुजें उतर जायना. तूं खंयचो दूदसागर ना म्हणटा, खंयचें आनी कितें जाय म्हणटा. असलें सगळें उलोवन सगळी लज काडून घेता. लोक मागीर विचारतात अशें आमकां, आगो कितें हेका दूदसागरूच बरो दिसता खंय म्हणून आनी कांय दिसना. आयज जाल्यार तो गोंयचो खंय तो गोंयचो चीफ मिनिस्टर न्हूच जाल्यार तो गोंयाक लागून बरें उलयतलो. तो गोंयचो चीफ मिनिस्टर न्हू. महाराष्ट्रान जर तुमी वचात, ते लोक आमकां सरळ सांगता हे न्हू तुमच्या प्रमोद सावंत आसा पळय तेणें घेतला म्हणून, तें न्हू तुज्या अमक्या आमदारान घेतला म्हणून, तें न्हू. म्हणजे अशें हेंकां सगळी प्रॉपर्टी घेवपाची आसा, हेंकां सगळें आपलें म्हणून करून घेवपाची आहा. रानां सगळीं हेंच्यांनी काबार केली, कोमलुदात लँड आतां काबार करूंक लागल्या. म्हणजे हेंकां कितें आसा, गोंया बद्दल अभिमान ना. आनी हेकाच लागून आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराचें असलें भाशण जाता. आमी आनी कितें अपेक्षा करतलीं काय असल्या चीफ मिनिस्टरा कडसून, जांकां आमच्या गोंया बद्दल अभिमानूच ना, जांकां आमच्या गोंया बद्दल अभिमान ना. असल्या लोकांक आनी आमी विचारपाचें तुका गोंयान कितें बरें दिसता. खरें म्हणलें जाल्यार धाकटुलें महत्वाचें आन्सर आसलें. म्हजें गोंय सुंदर, म्हजें गोंय अपुर्बायेचें, म्हज्या गोंयान प्रत्येक वस्तू जावं ती देवळां जावं चर्चीस जावं मेन ठिकाणे जावं गोंय सगळें म्हटलेलें सुद्दां जाल्यार सबंद गोंय म्हजें सुंदरकायेचें, सोबीतकायेचें, माणकुलेशें आनी हें गोंय आपल्याक खूब प्रिय आसा अशें जर म्हटलेलें आवय ताळयो पडटले आसले. आतां अशें दिसता 2-4 फातर मारपाचें कशें, 2-4 फातर मारचें कशें दिसता. असलें उलोवप न्ही आमच्या चीफ मिनिस्टराक सोबना. पण कितें करुया, आलिया भोगासे असावे सादर. आमच्या नशिबान हें सगळें आसा, असलें भोगपाचें आसा, असलें उतरां आसा. गाडयेन बसता आनी हें आपूण करचो ना, तें आपूण करचें ना अशें म्हणून ते रिपोर्टरांक पळय आन्सर करता तें सुद्दां धड आसना. कोण तांकां एडवायस दिता म्हणून खबर ना, कोण तांकां वयर सकयल कशें पेपर करचें म्हणून सांगता खबर ना. पेपर वर्क तरी थंय धड जाता काय ना तें खबर ना. सगळें गोंय आमचें अशें आसा. हेंकाच लागून आमच्या गोंयाक कितेंच आमकां बरें आसा
ते सुशेगाद आसा, अभिमानान सांगूंक कळना. आमच्या एक्स चीफ मिनिस्टर आमचे मनोहर पर्रीकर हेंचें नांव सुद्दां पळयना तुमी, आजून तेंच्यांनी मोपा एअरपोर्टार चेंज करूं ना. म्हणजे तांकां खंय तरी दिसता की मनोहर पर्रीकर आपुणूच सगळें, मनोहर पर्रीकरान एका खरें खुर्चेर बसयला, पूण मनोहर पर्रीकराक तो वयर वयर करूंक शकना. कित्याक मनोहर पर्रीकर कोण, कितें, कोण तो, कितें तो अशें दाखोवंक सोदता. आनी हांवूच प्रमोद सावंत अशें म्हणून बी दाखोवंक सोदता काय कितें, अशेंय खंयच्या खूब फावटी अशें दिसता. खुबशे मनोहर पर्रीकरान जे डिसिजन घेतलेले आसा वो भायर मारता, ताका स्पीच कितें आसा ती ताका दिवपाक कळना. आनी अशें हेका लागून आमकां दिसता की खंय तरी आमकां लोकांनी चिंतपाक जाय. आतां सांखळेचो ताणें एसेंब्लीन जायते क्वेश्चन घेतले. एसेंब्लीन अशे फुडारकार घेवन ताणें क्वेश्चन केले, आपूण हें करतलो तें करतलो, पण एसेंब्लीच्या भायर येयले तो विसरलो. एसेंब्लीच्या भायर येयल्या बरोबर तो विसरलो. कित्याक जे 3 दिसां भितर रिन्यूवल करपाचें घराचें परमिशन दितलो तलाटीन स्वता 3 दिसां भितर 15 दिसां भितर जे काम करूंक जाय आसलें तेज्या हितूनूच आमोण्या गांवानूच ते बायलेक दुख्खान रडयता तो सेक्रेटरी, पण तेजें लक्ष ना. वचून ताका सांगताले आपूण कांय करूंक शकना, तुजे घरचे लोक अशें करता. मागीर एसेंब्लीन त्या घरच्या लोकांक कित्याक आपोवंक ना? एसेंब्लीन कित्याक तेंचे प्रश्न मांडिना? एसेंब्लीन तूं डडडीत कित्याक तें सांगिना? तूं मरे रेजोल्युशन पास करता तें खबर आसा, पण ताका तथ्य आसना. म्हणून अशें दिसता की दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक. आनी म्हणूनच आमचें गोंय इतलें सुंदर सोबीत आसून सुद्दां तूं नाका जाली तोखणाय करता, दुधसागराची तोखणाय करपाचीच, पण गोंय सबंद गोंय तुजें आसा, आमी तुजें आसा, तुवें सगळेंच आमकां गोंयान आसा तितलें बरें आसा अशें तुवें दाखोवन दिवपाक जाय आसलें. पण व्यर्थ आमकां कितें आसा, आमकां कळटा पण आमकां वळना असली आमच्या गोंयकारांची परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी म्हणूनच तुका फावल्ली आसा. देव बरें.